तारीख या 2 दिवसाक आम्ही सुरुवात केली आमच्या होर्डर वार्ड नंबर 1 सुरुवात केली आणि प्रत्येक वार्डांनी आम्ही जेन्ना भोंवतना प्रचंड असो आमकां सपोर्ट मेळिल्लो आसा आणि खास करून महिला आणि युवक जे आसा सिद्धार्था बरोबर आसात कित्याक जर फाटली 5 वर्सां तेणें जें काम केल्लें आसा तें काम प्रत्येकानी तेगे पळयल्लें आसा आणि ताच्या कामाक दाद दिवन तेका 5 वर्सां तेणें आमचे खातीर टायम दिल्लो आसा आणि तेजे खातीर एक आमी दर एक 15-20 दीस दिवपाचे ह्या नदरेंतल्यान प्रत्येक जाण आयिल्लो आसा। आमी पळयतात प्रत्येक वार्डा जेन्ना भोंवता तेन्ना फाटले जे वार्ड कव्हर जाल्ले ते आपल्या वार्डा पुरती मर्यादीत न रावता प्रत्येक वार्डाक भोंवता सकाळच्यान हांवें नोट करता की प्रत्येक जाण अशें म्हणल्यार एकटो जर आयलो आनी मदीं गांवांत जर गेलो जाल्यार तेका सपोर्ट करपाक दुसरो येता अशें उमेदीन आयज आमी 5-6 दीस आमी हांगासर वावर केल्लो आसा। ही आमची 8वी कोपरा बैठक आणि या कोपरा बैठकीक तुमचे प्रत्येक फावटी स्वागत करून मंडळाचे कुडचडे आमच्या ग्रुपाच्या मंडळाचे अध्यक्ष श्री मनोज नाईक हाजी कर्तव्य आसा की तुमचे स्वागत करचें आणि हांव मागता की ताणें ह्या खिणार सगळ्यांचे स्वागत करचें। मजगती हांव मागता 4366 ऑल्टो गाडी आसा मातशी आडखळ करता 4366 राग धरनाका मातशी गाडी आडखळ करता मातशी कुशीक लावची प्रत्येकाक मेन रोड आशिल्ले कारणान खंय तरी ब्लॉक जाता 4366 ही ऑल्टो गाडी आसा ती मातशी कुशीन पार करची। थँक्यू। श्री ग्रामपुरुष देवाक नमन करून जमलेल्या सगळ्याक नमस्कार। आजच्या या बूथ नंबर 8च्या भारतीय जनता पार्टीच्या आजच्या जिल्हा पंचायतीच्या कोपरा मिटिंगेक आमचे मध्ये हजर आसा तुमच्या सगळ्याचेच ह्या भागातले गाव देसाय ह्या भागातली सरपंच सौभाग्यवती कविता गाव देसाय माझे बुथाचे अध्यक्ष प्रभाकर गाव देसाय तसेच आमचे डेप्युटी सरपंच प्रमोद गाव देसाय आमचे मंडळाचे आदले अध्यक्ष तुमचोच आणि आमचोच सगळ्याचो सोवदीस आम्ही असोळड्याच्या पंचायतीच्या वाठारांतल्यान वाठाराच्यान आम्ही डोर टू डोर कॅम्पेन चालू केलो आणि पुराय असोळड्या पंचायत 14 वर्सांची आमची आमदाराची जी इलेक्शन वचपाक बरें दिसता। आम्ही पळयता की जेन्ना पार्टीचे आमचे फर्स्ट लिस्ट आउट जाले तर फर्स्ट लिस्टान आमचे सिद्धार्थ बाबाचे पयले नाव आशिल्ले। हे एकमेव कारण सिद्ध अशें करून दाखयता की सिद्धार्थ बाबान जे 5 वर्सां कामां केल्या आणि झेडपीचे जे अस्तित्व कितें आसा ते सिद्धार्थ बाबान आमकां बऱ्यापैकी दाखोवन दिला। फाटले तेंपानी कितें जातालें झेडपी इलेक्शन जातालें तितलेच पुरती मर्यादीत उरतालें आयज ते पुरती खंय तरी मर्यादीत न रावता झेडपी सिद्धार्थ बाबान खास करून नेक्स्ट लेवल गेला। हांव झेडपीच्या बद्दल उलयता आसतना एक सारांश सांगता आसतना झेडपी जेन्ना आमी इलेक्शन म्हणटा तेन्ना 3 पंचायतीच्या बांदून हें झेडपी इलेक्शन जाता। एक असोळडा पंचायतीच्या नांवान एक तुमची सेल्डे पंचायत आणि तशेंच आमच्या आमोणा ती पंचायत धरून आमचे खंय तरी एक काम घेवन तेणें ते नेक्स्ट लेवल पाविल्लें आसा। हांव उलोवपाचें खूब आसा हांव एकट्यान सांगता की आमचे नरेंद्र मोदीचें एक स्वप्न आसा की सबका साथ सबका विश्वास आणि तो सबका प्रयास म्हणटा तेजेच म्हाका दिसता खंय तरी पाठभुंयेचेर आमचो सिद्धार्थ बाबा तेच धर्तीचेर वयता की सगळ्याक एक विश्वासात घेवन सगळ्याक एक साथ घेवन आणि आपलो प्रयास हो जो आपलो प्रयास हा खंय तरी फुडें व्हरपाचें ताणें बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा। एक ताजो कंटिन्युअस एफर्ट आसता की खंय तरी एक तेका लॉजिकल जावं कसलें काम हाती घेतलें तें काम करून दिवपी। आयज झेडपीचे आमी म्हणटा की झेडपी ओन्ली फॉर द डेव्हलपमेंट खंय तरी प्रोग्रेस करतलो डेव्हलपमेंट पण आमचो झेडपी म्हाका आतां हाच करून सांगून दिसता की झेडपी फक्त डेव्हलपमेंट पळयना आसतना खंय तरी लोकां मदीं पर्सनल पावयता आणि पर्सनल लोकां मदीं कितें आपलो हेल्प जाता आपल्या लेवलार जे कितें हेल्प जाता तें करून दाखयलें आसा। आणि जे येणारे 20 डिसेंबराचे जे इलेक्शन आसतलें ते प्रत्येक बूथ नंबर 8चेर हांव अशें म्हणना की आमकां टोटल म्हाका दिसता 21 हो बालेकिल्लो तुमी असोच मेंटेन दवरतले। लास्ट असेंब्ली इलेक्शन तुमी हो बालेकिल्लो मेंटेन दवरला आणि त्याच आमी येणाऱ्या 22 तारखेर जेन्ना ही मतपेटी फुटली हांगासर आमकां जी भरघोस मतां ती परतून एकदा अशीच प्राप्त जातली। असोच तुमचो सपोर्ट जो आसा तो आमकां सपोर्ट तुमी असोच दवरचो आणि परतून एकदा तो मोगाळ आमचो सिद्धार्थ बाबा आसा मोगाळ आमचो काबराल बाबा आसा आणि सगळे अध्यक्ष आसा तांकां सगळ्याक तुमी परतून एकदा पाठराखण करतले ह्या संस्पदान सगळ्याक परतून एकदा जमलेल्याक देव बरें करूं। देव बरें करूं मनोज बाब। तशें मनोजान म्हणलां की पयलीं जे झेडपीचे आशिल्ले ते काम करनाले अशें हांव म्हणना पण झेडपी आनी लोक हो संबंध जो आशिल्लो तो फक्त कामा पुरती मर्यादीत आशिल्लो पण हे 5 वर्सां आमी पळयलें की सिद्धार्थ बाब काम तर केलात आणि सगळ्यांत बऱ्यांतलें बरें एक्झाम्पल म्हणल्यार तुमी जे जाग्यार उबे आसात हे जे पयलीं खऱ्याक खबर आसा ह्या वाठाराच्यान गांवचे सोडात तर ह्या वाठाराच्यान लोक पासार जावपी लोक पळयताले की हांगा परिस्थिती कितें आशिल्ली ती तेजें सुंदरीकरण केल्लें हाजेर कळटा की त्याने काम कितलें केलें ते 40 कामां केल्ले आसात। तेन्ना भायर जिल्हा पंचायत वांगडी जो आसा तो कसो आसचो तेणें दाखोवन दिल्लें आसा जे प्रमाणे आमदार आमचे प्रत्येकाच्या सुख दुखाक पावता प्रत्येकाच्या बऱ्या वायटाक पावता तशेंच सिद्धार्थ बाबान बी लोकांडेन कनेक्शन दवरलें आसा आणि प्रत्येकाच्या बरे वेळार आणि वायट वेळार ते आमदारा भशेन पाविल्ले आसात। आणि हांव तेका लागून म्हणटा की
शोले पिक्चराचे जय आणि वीरू अमिताभ बच्चन आणि धर्मेंद्र जे आशिल्ले ते प्रमाणे तेंचे वागोवप आसा आनीक आमदाराचें घर चलोवपाक तेणे एक व्हिडिओ घेतिल्लो आसा तो बरो वता अशी खूब खोशी भोगता. आनीक ह्या खिणार एक्चुअली आमचे उपसरपंच प्रमोद बाब आपण उलयना म्हणटाले पण म्हाका दिसता की सकाळच्यान ते आज भोंवल्यात आपल्या पांयाक त्रास जाता तरी आसतना हे वाठारांत ते भोंवल्यात. म्हाका दिसता की तेज्या हांगातल्यान त्याने आज कश्ट खूप केल्ले आसता पण तोंडाच्यान दोन उतरी येवपाक जाय आनी हांव ताका फोर्स करता की कशें पूण एक तडफदार भाशण ह्या खिणार जावपाक जाय. आयच्या ह्या कॉर्नर मिटिंगेक आमचो कुडचडेचो आमदार बाब निलेश काब्राल तसोच आमचो आदलो ZP चेअरपर्सन आता तो उमेदवार आमचो सिद्धार्थ गांव देसाय तशीच सरपंच आमची कविता देसाय तशेंच आमचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब मनोज आनी बाकी सगळे विश्वास बाब चेअरपर्सन आनी बाकी सगळे मानेर आसलेले सगळे मान्यवर आनी मुखार जमिल्ले सगळे भावानो आनी भयणानो आज आमकां खुशी दिसता कित्याक आज जाणटे न्हू नेणटे न्हू सगळे भुरगे सगळे जाणटे पसून बायल पसून सिद्धार्था बरोबर सगळे गांव भोंवले 5-6 दीस जाले हांव उमेदीन कित्याक सिद्धार्थ एक बरो मनीस म्हणून कित्याक तेणें काम अशें केलें ह्या वाठारांक तशें आमगे शेल्ड्या वाठारांक असोळड्या वाठारांक मागीर हवेडे अशें काम तेणें समान काम केल्लें हांव वालोर म्हणटा सिद्धार्थ बाब तुका आनी खूब आनी 5 वर्सां उरलां तुगेली काम करपाची तूं आज हें काम केलां तशेंच मुखार काम करतलो. तशें आमचो आमदार बाब तेणें बी भरपूर ह्या 15 वर्सां काम केल्लें. थोडी म्हणटा कितें दोन टायम येता कुडचड्यार पूण तेणें 3rd टायम तेणें निवडून येयलो आसा आनी तो निवडून येयलो कित्याक तेणें बरें काम करून निवडून येयलो कित्याक तेणें आज बरें भुरग्यांक जॉबा लायिल्ली आसा आनी थोडे लोक अशें म्हणटा कित्याक चवथी वाडी आमी ताका कशें हाडटा तें पळया म्हणून पूण म्हाका दिसता चवथी न्हू तो 5वी वाडी पसून येतलो 100% कित्याक ह्या लोकांक इतलो सपोर्ट आनी आमदार आनी दोगांय सिद्धार्थ बाब हे दोगांय वाघ हांवें फालपून म्हणलें वाघ म्हणटे दोगांय हे वाघा भशेन ते काम करतले मुखार बीन हे 5 वर्सां आनी आमदार बी मुखार 5 वर्सां काम करतलो. आतां एक बाय चान्स आमगे सिद्धार्थ बाग एक मुखार जातलो आमी ताका चान्स दिता केन्नाय म्हणजे आमदार आसता पसून हय आमकां इच्छा आहा कित्याक आमगे सिद्धार्थ बाब एक जावचो म्हणून कित्याक तो एक बरो काम आनी धाडसी मनीस तो. हांव चड उलयना आनी म्हाका चड उलोवपा अशी संवय ना अशी कित्याक म्हाका आज संदी दिली ह्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. प्रमोद बाब जेन्ना उलयता ते मनांतल्यान उलयता आनी खरें उलयता ताका एक स्वभाव आसा आमी पळयतात की ते स्पश्ट बघता आनी सरळ उलोवपाचे थोडे उलयतले पूण बरें उलयतले. तुज्या भाशणाक खूब गोडी आशिल्ली आनीक तुजो सपोर्ट आमकां मेळटा आनी आमची उर्बा वाडटा आनी अशे खुबशे कार्यकर्ते आसात आमचे बरोबर भोंवतात खास करून जे आमचे पंच वांगडे जे आसात आमचे बरोबर भोंवतात आमकां उत्साहीत करतात आनीक जोश हाडटात. सगळ्यांक तुमकां नमन. आनी हे खिणार ह्या वाठारांतल्यो सरपंच सौभाग्यवती कविता गांव देसाय आसा तुजें बीन भाशण प्रत्येक जाण आयकपाक रावतात. तुजी भाशणां जे फेकी जी आसा उलोवपाची आनी गोडी जी आसा ती म्हाकाय बी आवडटा आनी हांव मागता की आजूय बीन तशें तडफदार तुजें भाशणां जावपा जाय. ग्रामपुरुष देवाक नमन करून आयच्या आमच्या ह्या कॉर्नर मिटींग ह्या आमच्या मिटिंगेक आमच्या मध्ये हाजीर आसा तुमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार जे 3 फावटी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन निवडून येयल्ले आसा बाब निलेश काब्राल सर तशेंच आमचे ZP आणि आमचे आताचे कॅन्डिडेट बाब सिद्धार्थ गावस्तेसाय सर त्याच प्रमाणे आमचे डेप्युटी सरपंच बाब प्रमोद गावस्तेसाय सर तसेच आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब मनोज बाब त्याचप्रमाणे आमचे एक्स चेअरपर्सन आमचे आणि काउन्सिलर आमचे बाब प्रदीप नाईक आमचे एक्स चेअरपर्सन आणि काउन्सिलर आमचे आताचे बाब विश्वास देसाय आणि त्याचप्रमाणे आमचे प्रभाकर भाऊ आमचे संदेश भाई उल्हास भाऊ आणि तुम्ही सगळेजण मोठ्या संख्येन उपस्थित रावले माझे मोगाळ भावानू बहिणीनू आणि भुरग्यांनू. पहिली सुवातेर सांगपाक बरें दिसता की ही प्रचंड जी तुम्ही आज दाखयल्ली आसा गर्दी जी दाखयल्ली आसा हेजे खरेंच आमचे सिद्धार्थ बाब डिजर्व करता कारण त्यांचे काम आम्ही सगळ्यांनी पळयल्ले आसा. 40 कामां तेंच्यांनी केला हेजे तेंच्यांनी प्रत्येक जेन्ना आमी कॉर्नर मिटींग आमचे कॅम्पेनिंग आमी डोर टू डोर जे केल्ले आसा एक आयचो 6वो दीस आसा आणि त्या प्रत्येका पर्यंत तेंचे जे काम
कितें कामां केला ती तेंच्यांनी पावयल्ली आसा हे सगळ्यांक एक याद अशीशी कारण काम करता तेज्या उपरांत विसरून वयता सो विसरपा जायना कारण झेडपी परतून आमकां तेकाच निवडून हाडपा जाय हेतून कितें दुबाव ना आणि तुमची ही मोठ्या प्रमाणात ही संख्या जी आसा ती म्हाका दिसता आमचो झेडपी निवडून येयल्लोच कारण बीजेपीचो आमचो कॅन्डिडेट एक तडफदार असो आमचो झेडपी आमी पळयल्लो आसा तेजे भरपूर काम पळोवन तेका पार्टीन सुद्दां तिकेट दिली तिकेटी खातीर खुबशे म्हाका दिसता एक लढाई म्हणटा तशी करता पण ती सहजा कोणाक मेळना ज्याच्या नशिबान आसा तेका मेळटा आणि जो काम करता बऱ्यापैकी काम करता जो डेव्हलपमेंट करता लोकांच्या मदीं मिसळून मिळून वागता तेकाच ही पार्टी म्हाका दिसता दिता असली तिकेट ते आमचे सिद्धार्थ बाब डिजर्व करता तेका लागून एक मोठ्यान ताळयो जावच्यो अशें हांव म्हणटा सगळ्यांक पयलीं त्याच प्रमाणे सांगपाक म्हाका बरें दिसता की जेन्ना काम करता तेन्ना हांवें सिद्धार्थ बाबाक पळयला की तो खंयचेंय काम आयडेंटिफाय करता प्रत्येक आतां एक 21 टोटल बूथ आसा ते प्रत्येक वाटेर एक असोल्ड्या एक आमची शेल्डे पंचायत आणि अवेड्या कोटमी पंचायत आणि त्या प्रत्येक पंचायतीन तेंच्यांनी वचून आयडेंटिफाय केला बाबा खंयचें काम गरजेचें आसा खंयचें काम हांगा जाय ह्या प्रमाणे त्याने आयडेंटिफाय करून ते काम प्रत्येक वार्डान केल्लें आसा तेका लागून खरेंच तेका हांव एप्रिशिएट करता कारण हे सहजा जायना पण तेंच्यांनी हे करून दाखयल्लें आसा आणि तेका लागूनच ते मुखार खंय तरी वयचे आणि असो डेव्हलपमेंटल वर्क परतून एकदा करचो अशी सगळ्यांची तशी आमच्या बीजेपी पार्टीची एक आज्ञाशी आसा आणि तेका लागून आमचे बीजेपी कॅन्डिडेट बाब सिद्धार्थ देसाय यांका परतून तिकेट दिवन त्यांचो मान तांकां दिल्लो आसा अशें हांव खरें मनांतल्यान म्हाका दिसता त्याच प्रमाणे आमचे आमदार ज्यांचो हात त्यांचे सहकार्य सतत सगळ्यांच्या आमच्या फाटल्यान आसता आणि ते आसा म्हणून सगळे पॉसिबल आसा म्हाका खबर आसा खुबशे फंड्साचे प्रॉब्लेम्स येता सो प्रॉब्लेम्स कितें ना जाता आमकां सुरळीतपणे आमकां हे जे फंड्स येता ते आमच्या पर्यंत पावोवपाचें काम करता आमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार एक बळकट हातभार जो आमच्या फाटल्यान आसता आणि तेका लागून हे सगळे पॉसिबल आसा म्हाका एक सगळ्यांक सांगपाक एक दिसता की आमी 20 तारखेक मोठ्या संख्येन आमच्या झेडपी बाब सिद्धार्थ गांवस देसाय जाका बीजेपी तिकेट मेळिल्ली आसा त्याच्या फाटल्यान रावून आमी मोठ्या संख्येन मोठ्या प्रमाणात तेका निवडून हाडपाची गरज आसा आणि हो आमी सगळ्यांनी मिळून एक संकल्प करपा जाय कारण संकल्प असो की फक्त आमच्या बुथार बीजेपी शिवाय आणि कोणाकूच लीड मेळपाना कारण आमची बीजेपी एक मोठ्या प्रमाणात एक अव्वल पार्टी जावन आसा आणि हेतून आमकां कितेंच दुबाव ना की आमचो झेडपी कॅन्डिडेट हांगा निवडून येयल्लो आसा हे आतांच हांव तुमकां सांगता आणि हांव तुमच्या कडेन सगळ्या कडेन एक मागणी मागता की तुमी सगळ्यांनी ना चुकता 20 तारखेक 20 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा आमच्या सिद्धार्थ बाबाक मोठ्या संख्येन आणि मोठ्या प्रमाणात तुम्ही येऊन तांकां वोटिंग करचें आणि आमचे कमळ एकदा परतून या आमच्या बाल किल्ल्यार परतून एकदा मोठ्या प्रमाणात फुलोवचे हे सगळ्यांकडे मागता त्याच प्रमाणे म्हाका आफून हांगा 2 उतरां सांगून दिली ताका लागून हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक देव बरें करूं गॉड ब्लेस यू ऑल थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू सरपंचान म्हणला की सिद्धार्थान जी कामां केल्ली आसात ते प्लॅनिंग आनी बरी कामां केल्ली आसात हांव एक 2 पॉयंट एड करता ते म्हणल्यार हांगचेच एग्जाम्पल घेता हांगा जो सुंदर असो जो ग्राउंड जाल्लो आसा जो ग्राउंड जेन्ना जालो तेन्ना हे जे युथ जे आसा हांगा खेळटात हेजो फक्त फायदो भुरग्यांकूच जालना तर कडच्या ग्राउंड केल्ले कारणान हांगा हांव पळयता डेली की सांजे हांगा ते 10 ते 15 भुरगे खेळटात जेणे करून भुरगे वायट मार्गार जे वतात ते भुरगे वचपाचे बंद जाल्ले आसात आनीक जो घराडेन जे आवय बापूय हुस्को करता भुरग्यालो तो हुस्को कमी जाल्लो आसा आनी भुरगे एक बरे वळणां तेणे हाडून ते दवरले आसात हे बद्दल हांव ताका सलाम मारता सिद्धार्थ बाब आनीक फाल्यां ऑफिशियल जे आमचे उमेदवार म्हणतात आज आम्ही भोंवतात पण अजून पर्यंत त्याने नॉमिनेशन फॉर्म भरून ना पण फाल्यां ते ऑफिशियली आपले फॉर्म भरतात आणि ह्या खिणार म्हणल्यार फाल्यां 11 वरांचेर बीडीओ ऑफिसाक ते आपले फॉर्म आमच्या आमदारा बरोबर आणि आपल्या सगळी कामां कुशीन दवरची आणि 11 वरांचेर आमच्या केप्यां बीडीओ ऑफिसार थंय जमा जावचे कारण आमकां इतलेंच की आमगे लोकांक दाखोवन दिवपाक जाय की सिद्धार्थ बाब ऑलरेडी डिक्लेअर्ड आनी एक गजाल ती म्हणल्यार फाटले खेपे ताका सादारण 1,500 लीड मेळिल्ली आम्ही 1,500 लीड घेऊन आम्ही समाधान ना आमकां जवळ 4 ते 5,000 लीड जाय आनी जी लीड जर मेळटली जाल्यार तुम्ही फाटले सर्विसाचे काम केल्ले आसतात ते 20 तारीख पर्यंत काम करपाची गरज आसा
प्रामुख्यान सांगता की जे दिसा 21 तारखेक इलेक्शन जातले आनी आमी सगळे कार्यकर्ते आमी भोंवतले काम करतले आनी आमचे आमदार आनी जर कोणचे आमचे मेंबर जे हांगा भोंवतले तेन्ना आमकां दिसपा जाय की प्रत्येक टेबलाचेर गर्दी आसपा जाय कित्याक तर लोक जेन्ना वोटिंग करपा येतले ते थोडे अशे वोटर आसतात की ते नोट करतात खंयची टेबलाचेर गर्दी आसा खंय जोश आसा खंय उत्साह आसा आनी तेंची वोटिंग शेकी आसता कितें करूं ते लास्ट पर्यंत शुअर आसनात तसंय मनशाचेर इफेक्ट जावपा जायो आनी प्रत्येक कार्यकर्त्यांक त्रास जावपा ना कित्याक हांवेंच रावप 4 जाण आमी रावपाचे दिसभर अशें घडपाक जायना म्हणून प्रत्येक भुरग्यांनी सकाळी जेन्ना मतदान सुरू जातलें लास्ट पर्यंत प्रत्येकानी रावचें एक जेवण तुमी घराडेन जेनासतना बुतार रावपाचे सगळी वेवस्था जातलीच पण जो जोश सुरवातीक जातलो तो लास्ट पर्यंत दवरात कारण एकच दीस आमकां मेळटा सिद्धार्था खातीर काम करपाक तो आमचे 5 वर्सां काम करता तर हो हांव तुमकां उलो मारता इलेक्शन येवन मत मारले म्हणून आपलें काम जायना तुमी आमचे 20 तारीख 18 तारीख पर्यंत तुमी काम करतले मिटिंगे येतले पण 20 तारीख बीन महत्वाची आसा आनी ह्या 20 तारखेक प्रत्येकानी टायम दिवपा जायो प्रत्येकानी बुतार रावचे सगळी कामां कुशीन दवरा ते दिसाक शेनवार आसा जमपा जाय बीडीओ ऑफिस केपी हांगा हेका प्रत्येकाक मेसेज पावपा जाय की सिद्धार्था बरोबर सगळे लोक आसात आनीक 20 तारखेक इलेक्शन जे जातले जे आमचे बूथ मेंबर आसा कार्यकर्ते आसा तेणी टील लास्ट पर्यंत बुतार रावपा जाय ओके तर हांव चड वेळ घेना आमचे लाडके आमचे उमेदवार आसा सिद्धार्थ बाब फाल्यां उमेदवारी भरतात पण आज ह्या देवाच्या जाग्यार हांगा साक्ष तुमकां दिवपाक आसा की फुडें जी 5 वर्सां येतली ह्या 5 वर्सां खातीर आपल्या मनाक कितें आसा कितें कितें करपाचें आसा ते आपल्या उक्त्या मनान आज ते उलोवन दाखयतले ग्रामपुरुष देवाक नमन करून आयच्या ह्या आमच्या कॉर्नर मिटिंगेक आमचे मदीं आसा सगळ्याचे तुमचे आमचे सगळ्याचे लाडके आमदार श्री निलेश बाब काब्राल तशेंच आमचे वाठाराची आमची सरपंच कविता गांवस आसाय आमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे वायस प्रेसिडेंट आनीक आमचे CCMCचे कावन्सिलर प्रदीप सर आमचे भारतीय जनता पक्ष कुडचडे मंडळाचे अध्यक्ष मनोज बाब आमचे CCMCचे कावन्सिलर विश्वास बाब आदले पंच मेंबर सुशांत बाब आमचे बुथाचे अध्यक्ष या बुथाचे अध्यक्ष प्रभाकर बाब आमचे वडील संदेश बाब आमचे जाणटे बुजुर्ग उल्हास भाऊ देवस्थान पर्वतार आमचे देवस्थानाचे प्रेसिडेंट शशांक बाब मंगेश बाब जमिल्ले सगळे मोगाळ भावनान भयणीनो एक खऱ्यांनी उमेद जाता आणि एक तुमकां खरें मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा 4-5 दीस जाले आमी भोंवतात आनीक एक प्रचंड प्रतिसाद आनी तुमचो एक सपोर्ट हो पळोवन खऱ्यांनी मनाक मन भरावन वता आनी खऱ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां कित्याक असो म्हाका दिसता इतलो सपोर्ट करप हो एक दाखोवन दिता तुमी की फाटली जी कामां आमी केल्ली आनी फाटली जी कामां करपाक आमी तुमी जेन्ना आमकां मत मारलें हांव फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां अजून याद करून दिता की फाटल्या जेन्ना हांवें मत मारपाक सुद्दां हांव कोणाकय सांगताले आमी आनी हांव जेन्ना सगळ्याक म्हणटालो की म्हाजे खातीर जेन्ना तुमी सांगात आनीक लोकांक सांगून कन्विन्स करात मत मारपाक लाय भारतीय जनता पक्षाचे सीट निवडून हाडपाक सांगात तुमकां हांव एकूच आश्वासन दिता की तुमकां फुडल्या 5 वर्सांक जेन्ना हांव तुमचे फुडें येतलो की एक मनीस तुमकां असो म्हणचो ना की आमी मत जे लास्ट टायम मारले ते आमचे फुकट उडयले ना जाल्यार आमकां तूं हें मत मारपाक लावन आमची चूक केली म्हणून ह्या खातीर आज दिसता म्हाका 5 वर्सां आमी घरघरा भोंवून सांगताले घरघरा प्रत्येक कार्यकर्त्याक आमची एक रिक्वेस्ट केल्ली ती आज म्हाका 5 वर्सांनी जेन्ना परत भोंवता तेन्ना खरें आमी जेन्ना 5 वर्सां जी रिक्वेस्ट लोकांक केल्ली आयज खऱ्यांनी एक आमी खंय तरी साद्या ज्या जाग्यार हे काम जावपाक करपाक सोदताले ते आमकां जिल्हा पंचायतीतले फंड्स जे तुमचे फंड्स म्हणटा हांव जे तुमचे कश्टाचे तुमचे टॅक्स पेयराचे तुमचे फंड्स असले ते तुमकां बरे तरेन परत दिवपाक म्हाका मेळ्ळे ह्या खातीर परत दिवपाक तुमी सहकार्य केले त्या खातीर हांव तुमचे पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आनी परतून एकदां म्हाका दिसता 40 कामां आमी केल्ली ती 40ची 80 कामां परत एकदां करपाची म्हाजी इच्छा आसा आनी ती 80 कामां करपाक तुमी सहकार्य करतले आनी हे भारतीय जनता पक्षाचे हे जे सीट आसा आमचे आमदाराचे आमचे पंचायतीच्या सगळ्याचे ते म्हाका दिसता रिकॉर्ड ब्रेकिंग हितून तुमी करून दाखयतले हे जे आयज इम्प्रेशन जे आसा रिकॉर्ड ब्रेकिंग विनींग जे आसा ते आमचे इम्प्रेशन आमी कित्याक करपाक भारतीय जनता पक्षाचे हे सीट अशें म्हण दाखोवपाक जाय आमच्या आमदाराच्या फुडल्या इलेक्शना खातीर दाखोवपाक जाय आनी येणारच मार म्हण सांगता ते आमी सिद्ध करून दाखयतात हे आमी परतून एकदां क्षण आसा आमचो दाखोवपा खातीर आनी प्रत्येक कार्यकर्त्या कडेन हांव रिक्वेस्ट करता येणाऱ्या 20 तारखेक तुमी
सगळ्याक तुमचे मत सगळ्याचे आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आसतले म्हण हांव जाणा, पूण आमचे जितले बाकीचे कार्यकर्ते आसात, लोक आसात, आमचे शेजारी आसात, हांकां सांगात, कन्विन्स करात आनी त्या दिसाक येवन मॅक्झिमम वोटींग जातले. हे जो तुमी तुमचो आयज हे तुमचेर सोडले आसा आनी तुमी हे करतले हे आमकां बऱ्यांतले बरें खबर आसा. आज प्रमोद बाब जसो आमचो दराडीचो डेप्युटी सरपंच कितली वर्सांचो, म्हाज्या 2007 ते 2012 साकून म्हाजे बरोबर डेप्युटी सरपंच म्हणा, त्या टायमार पंच म्हणा आसा, आमी एक कडेन काम केलें. सदांच हांव ताका मानता, बरो हे करता, कित्याक एक भावना तेजे जे मना आसता तो उलयता. पूण आयज खऱ्यांनी तेजे मनाक सांगपाचें कितें आसा की आमी तो हांव जाणा की हांव आनी आमदार जशें सुशांत बाबान सांगलें, आमचे जे ट्युनिंग दोगांचें आसा तें 100% बरें आसा. आनी ह्या ट्युनिंगा भितर कशें जर तर कोणी खुबशे जाणांचे अशें मातशें वेगळी करपाचें हे ते खूब प्रयत्न जाता, पूण आमी केन्नाच आमचे ट्युनिंग एकमेकाचे जे आमचे जे आपुलकी आसा ती आमी केन्नाच हे वेगळी करपाची आमी केन्ना कोणाक संदी दिला. आनी एक मुद्दम सांगूंक सोदता की आमदार निलेश बाब काब्राल जितल्या खेपे आपण आमदार रावपाक सोदतलो तितल्याय खेपे सिद्धार्थ देसाय तेजे बरोबर सामके फाटल्यान आसतलो आनी तेका आमदार म्हणून निवडून हाडपा खातीर असोच भोवोन हांव काम जे करपाचें तेका कळनासतना सुद्दां आमचें काम अशेंच आसतलें. आयज जिल्हा पंचायतीचे जेन्ना काम करतात आमी, एक सांगून दिसता की जिल्हा पंचायत म्हणल्यार पयलीं आमी काम कितली जातालें कितली जायना हे खूब प्रश्न निर्माण जाता, कित्याक आमी आज कामां दाखयल्लीं बी आसा. पूण एक मुद्दम सांगूंक सोदता की 40 काम जेन्ना केली तेन्ना खूब फंड्स आमकां कमी येता. आमकां एक 40,000 ते 40 लाख वर्साक बी येता आनी तितू भितर आमचे 3 पंचायत मॅनेज करचे पडटा, ज्यो शेल्डे जाली, असोल्डा जाली आनी अवेडे. जी अवेडे पंचायत आमकां हरशी असेंब्ली पडना, पूण तरी आसतना त्या भितर सुद्दां 40 कामां केली. ते 40 काम करता आसतना 15 लाखाची सुमार कामां जी आसा ती 10 कामां ती 12 कामां हांवें केल्ली आसा. जर तर ती 5-5, 4-4 लाखाची कामां हांवें केल्ली जाल्यार 40तले 60 कामां केली म्हण सांगपा मेळटालें. पूण ती जी क्वॉलिटीची कामां आसा जी 15 लाखां आज तुमी उबे आसा ते 15 लाखाचें काम आमी जिल्हा पंचायतींतल्यान केल्ले आसा. आनी हे 15 लाखाक हांव जर तर म्हाका भुरग्यांनी फक्त म्हाका याद जाता की ग्रावंड मागलो म्हाजे कडेन, पूण हांव जाणा की फक्त ग्रावंड करून हांगा तें बरें दिसपाना. त्या खातीर करतलो जाल्यार एक सगळी ब्युटिफिकेशन जावपाक जाय एकूच फावटी, आनी तें जर तर जायना हें सगळी घाण उरता हें उरता आसलें आनी तें पळोवपाक बरें दिसनासलें. म्हणून हांव म्हाजे फंड्स बरे तरेन येवचो म्हणून हांवें रावलो आनी हें मातशें काम डिले जालें. पूण आयज तें 15 लाखाचें काम तुमचे मदीं आसा आनी 7 लाखाचें काम करप आनी 15 लाखाचें काम करप ही क्वॉलिटी आसता. आनी त्या खातीर हांवें अशी 15 लाखाची काम 12 सुमार केल्ली आसात. आनी ती करता आसतना जी क्वॉलिटी म्हाका जायी तीच क्वॉलिटीचें काम हांव करून घेता. म्हाका कशेंच कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात तांकां ते कोणी विचारल्यार तुमकां सांगतले कामाक भितर आयज म्हणल्यार केन्नाच हांवें वयर सकयल केल्ली ना. कित्याक आमी ह्या गांवाक व्हड जाल्ले, ह्या गांवाक आमी पळयल्ले ज्यो गोश्टी आमी ल्हानपणाक साकून पळयता त्या गांवाक आमी जावपाक जाय म्हूण सदांच चिंत्ताले. ह्या भुरग्याक ग्रावंड मेळचें खंयचे तरी. भुरगे जे आमी आज मोबायलाचेर आसात त्या भुरग्यांक खंय तरी ग्रावंडार येवचे, खेळचे, ह्यो गोश्टी म्हाजी सदांच मनाक आसा. आनी केन्नाच आमदार निलेश बाब काब्राल आनी हांव केन्नाच आमी एक गोश्ट आमी सदांच आमी उलयतात आनी एक गोश्टीक आमी सदांच मानतात की आज भुरग्यांक खंय तरी सोरो ह्या त्या गोश्टीचे वायट गोश्टीच्या कडेन आमी कशेंच प्रोत्साहन दिवप ना. आमी जाता तितले आमचे कडल्यान जर तर ते गोश्टी मागले सुद्दां जाल्यार आमी त्यो गोश्टींतल्यान तांकां पयस व्हरप ह्या गोश्टीक आमी सदांच समर्थन करता. तेज्यान म्हाजो विचार हो सदांच आसा. त्या खातीर हांव खंयी भुरगीं जर तर त्या गोश्टीक जर तर हें जाता जाल्यार हांव तांकां पयस व्हरपाचें म्हाजे हितून तरी हांव दवरता आनी म्हाजे हितून जाता तितलें हांव तें करपाक गोश्ट वचना. कित्याक हांवें ह्या भुरग्यांक म्हाजे बरोबर पळयल्यात त्या भुरग्याचें फ्युचर एक दुसरे तरेन जावचें म्हणून हांव सदांच धडपडटा आनी आमदारा कडेन हांव सदांच ती रिक्वेस्ट करता आनी फुडें करीत रावतलो. आयज ही 40 कामां तुमचे मदीं तुमच्या फुड्याक दवरली आसात. हांव आशा करता की 40 कामाक तुमकां आवडली आसतली. तुमी त्या कामाक भितर प्रोत्साहन दिवपाक म्हाका 20 तारखेक आनीक 40चे 80 करपा खातीर प्रोत्साहन दिवपाक आनी 20 तारखेक म्हाका भरघोस मतांनी आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सीट तुमी निवडून हाडटले. इतले दीस तुमी म्हाजे बरोबर भोंवले, इतले दीस लोकांक म्हाका दिसता सोशल मिडियाचे हेजे तुमी म्हाजे खातीर बायट दिली, उलयले, त्या खातीर हांव तुमकां मनांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी येणाऱ्या 20 तारखेक तुमकां एक कळकळीची विनंती, सगळ्याक भायर काडा, सगळ्याक प्रोत्साहन दियात आनी भारतीय जनता पक्षाचे सीट जिखपाक आनी व्हड मतांनी जिखपाक तुमी तुमचो पाठिंबा दियात. फाल्यां हांव 11 आमी नॉमिनेशन फायल करतात आमच्या ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सिटाचे. तुमी सगळ्यांनी येवचे, व्हड संख्येन दाखोवचे बाकीच्या
पार्टेक की आमी भारतीय जनता पक्षाचे कशे सपोर्टर आसात. आमचे एक सीट जेन्ना भरपाक सुद्दां आमी हे करतात, खंयचे ते जिल्हा पंचायत आसूं, पंचायतीचे समर्थन आसूं नाल्यार आमदाराचे समर्थन आसूं, आमी तितलेच भायर सरता म्हूण ह्या एक वटेन आमी दाखोवचे आनी आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे जे एकवट आसा ती फाल्यां दाखोवपाक तुमचे मदीं हांव मागणी करता. आनी फाल्यां येणाऱ्या फाल्यांच्या दिसाक 11 आमी सगळे कलेक्टर ऑफिसा कडेन मेळचे अशें हांव तुमकां कळकळीची विनंती करता. हांगा तुमी व्हड संख्येन आयले, जमले आनी म्हाका समर्थन दिले. आमच्या आमदाराक, पंचायतीक सगळ्याक समर्थन तुमी आयज म्हळें दिल्लें आसा, त्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्याच्या मनांतल्यान आभारी आसा. 2 उतरां म्हाका उलोवपाक दिली त्या बद्दल सगळ्याचे आभारी आसा. थँक्यू. आमचे उमेदवार श्री सिद्धार्थ गांव देसाय आणि सगळे आपले जे मनाचे तुमकां उलोवप करून दाखयले आसा आणि तेणे तुमकां प्रॉमिस केल्ले आसा की फुडले 5 वर्सांक आपूण जे काम करतलो ते खरेंच चड करतलो म्हणून. आनी एक उलोवप आलेलो आसा. सिद्धार्थ तुका सांगपाक सोदता की जे हांगा जो लोक आयलेले ते सगळे तुजे कामां पळोवन आयले आसतात आनी कोणाचोच तुजे दुबाव ना. म्हाका तरी दिसता सगळे जे आयले आसतात मोगान आयले आसात आनी फाल्यां तेणे परत एक फावटी उलोव मारिल्लो आसा की आपल्या नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक तुमी येयात म्हणून. हांव तुका एक म्हणटा की फाल्यां तेजें एक कार्य आसा, तेजे घरा कडेन जर कसले तरी कार्य बरें कार्य आसा जाल्यार तुमी येतले. ह्या उद्देशान तुमी फाल्यां बी तेजें एक कार्य आसा अशें समजून प्रत्येकाने फाल्यां केप्यां जमा जावचे. ह्या खिणार ह्या वाठारांतले 2012च्यान आमी आमदार म्हणून पळयतात आनी प्रत्येक कुडचडेकारा खातीर तन मन धनान अशें झडटात. जावं त्यो नोकऱ्यो, जावं तो डेव्हलपमेंट, कसल्योय गजाल म्हणत, बरें जावं म्हण वायट जावं, ह्या टायमार धांवत येतात. आनीक सिद्धार्थ भावाचे एक व्हडले भाव हांवें म्हणलेले आसा, दोनी भाव जेन्ना बरें काम करतात तेन्ना घरभर चलता. आनी हे घराचो मुखेली आमचो आमदार भोवमान्य श्री निलेश काब्राल बाब आज आमी भोंवतना पळयल्यात. आनी पळयतना पयलीं सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. प्रत्येका घरा जेन्ना आमी भोंवताले, खंय आमकां च्या मेळटाली, खंय आयस्क्रीम मेळटाली, थोडे कडेन आमकां कसाय मेळो, कित्याक आमी दीसभर उदक पितात, थंडी जावची न्ही हेजी जतनाय घेवन आमकां एक कडेन कसाय मेळो. फुटबॉल भोंवन आमकां चिकन दिलें. एक मोग असो दाखयल्लो आसा की जणू काय आमी शिगम्याक बी भोंवता आनी प्रत्येक घरांक आमकां मेळटा अश्यो वस्तू अश्यो मेळिल्ल्यो आसतात. हाजेर आमकां कळटा की तुमचो गांवभाव सिद्धार्थ बाब आपल्या गांवांत भोंवता आनीक भोंवपा बरोबर भायले जे आमचे लोक कार्यकर्ते भोंवतात तांकांय बीन बरी वेवस्था जावपाक, तांची सोय जावपाक जाय. हेजी जतनाय तुमी दाखयल्ले बद्दल तुमकां हांव मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या खिणार जे आमचे आमदार सदांच आमचे बरोबर आसात, प्रत्येका घरांत जर गेलो जाल्यार प्रत्येक घराच्या मेंबराक तो मेळटा आनीक तो कमिटमेंट दिता की कसली ती खबर आसा की प्रत्येका भुरग्याक जॉब जाय आसता आनी खरी गजाल खरी आसा. तेजे हात थोडेशे कट केल्ले आसात. हांव फिजिकली म्हणना पूण अशें मोरली म्हणटा, कारण तुमकां खबर आसा सराची मिनिस्ट्री गेल्ली आसा आनी ताका लागून आमकां सराक लॉस जाल्ले आसा पूण ताज्याक डबल लॉस आमकां जाल्ले आसा, खास करून जे आमचे भुरगे आसात. आनी प्रत्येक भुरग्यांक नोकरी दिवंक शकना पूण ताजें ध्येय आसा की कुडचडेचो प्रत्येक जो भुरगो शिकिल्लो आसा तेज्या शिक्षणा बरोबरच ताका नोकरी फावो जावपाक जाय. आनीक सदांच तो लोकांक कमिटमेंट दिता. हांव देवाळेक मागता की त्या कार्याक तुजो आशिर्वाद जायो आनीक जे भुरगे हांगासर नोकरी खातीर आसा तांकां प्रत्येकाक नोकरी मेळची. ह्या खिणार आमचे आमदार भोवमान्य श्री निलेश काब्राल. जमलेल्या सगळ्यांक नमस्कार. चंद्रशेखर भूतनाथाक देवाक नमन करून ग्रामदेवी सतेरी आनी तशेंच आमचे ह्या मठाचे ग्रामपुरुशाक वंदन करून आयच्या ह्या कोपरा मिटिंगेक आमचे मदें तुमचोच गांवचो हांगाच वाडलेलो, हांगाच तुमचे वांगडा खेळलेलो आनी फाटली पाटी झेडपीन तुमीच निवडून दिल्लो सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय, तशेंच गांवचे हे वाठाराची पंच आनी शेल्डे गांवची सरपंच कविताबाई गांवस देसाय, तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे मंडळाचे अध्यक्ष मनोज बाब नायक, आमचो कावन्सिलर आदलो चेअरपर्सन प्रदीप बाब, विश्वास बाब, आमचो डेप्युटी सरपंच आसोळडेचो आमचो सुशांत बाब, तशेंच बूथ नंबर 8 हेजो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष प्रभाकर बाब, आमचो संदेश बाब, आमचो उल्हास बाब, तशेंच सगळ्यांची नांव घेना सगळे आमचे कमिटीचे मेंबर्स आनी तुमी सगळीं जाणां. कुडचड्या बुथार 47 बुथां आख्ख्या मतदारसंघात आनी सगळ्या परस कमी बूथ म्हणटा तो हो. आपूण कमी बूथ जालो म्हण न्ही, कमी बूथ जाले म्हण तेजे आमी पळयना, कमी बूथ पूण तेजो प्रभाव दुसऱ्या बुथार पडटा, हो व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हूण हे बुथाक आमी चड भाव दिता आनी तेजे खातीर मागता
की कितें आसता की ज्यो गोष्टी कितें आसता म्हजे केन्ना चुकता, तेजे चुकता, तिजे चुकता, सगळ्यांचे चुकता, पूण चुकता ते चुकता, पूण मुद्दम कोण चुकना अशें म्हाजें. आमकां आनी विचार करपाचें ना, आमचें मत वगडावपाचें ना. आमी आज बटन दामचें ना. हांव नॉर्मली सांगता बटन दामपाचें. आज हे मतान बटन ना, हांगा शिक्को मारपाचो वोट आहा. म्हणजे बॅलेट पेपर आसतले, 2-3 कॅन्डिडेट आसतले, कमळ आसतले, आनी तेजेर शिक्को मारून तुमी सिद्धार्थ बाबाक परतून निवडून दिवपाक जाय म्हणून आमी आज आख्खे तिनूय पंचायतींनी भोंवता. आसोळडा वाठाराची पंचायत जाली, शेल्ड्या काल चालू केली, आज फाल्यां अशें करून फुडें वयतले. आज हांव कित्याक सांगता की हांवें अशें स्पश्ट मातशें तशें गरम ना. आईन म्हाका ताका गरम करूं ना सांग रातचो भुरगेपणान. पूण आमकां आवयन म्हणजे गरमेनूच वयर काडला दिसता म्हाका. सो ते कितें आसता, वेगळे वेगळे विचाराचे लोक आसता, वेगळे वेगळे विचाराचे मन आसता. पूण हांवें जेन्ना 5 वर्सां पयलीं सिद्धार्थ बाबाक जेन्ना आमी बसले आनी ताका टिकेट दिवपाची केली, ताका एक कंडिशन घातलें की खंयचीच कामां करता ती लोकां दिसपा सारकी कामां करपाक जाय, खंय तरी तेजी व्हावा जावपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आसा की हे 5 वर्सांत ती 40 कामां तुमचे कडेन आतां घरा कडेन पावल्ली आसा, तेजेर खंयच डावट ना की बरी कामां केल्ली आसा. म्हणून हांव ताका दिता. कालूय सांगा, आतांय सांगता, हांव जग भोंवता आनी जग भोंवला आनी आमदार जावचे पयलीं भोंवला, आमदार जातरी भोंवला, मंत्री आसतना भोंवला, पूण हांव केन्ना प्रोटोकॉल म्हणटा घेवना. हांव सादो मनीस खंय ते एअरपोर्टार वयता, बॅग हांदार मारता, चल्लो वाटेक लागलो आनी गेलो आनी म्हजें काम करता, म्हजी फॅमिली तशी वयता. पूण पयलीं जेन्ना भारतीय नागरीक कसो वयतालो, इमिग्रेशनाचे जेन्ना पासपोर्ट दिताले तेजे 10 प्रश्न विचारताले. आज ती परिस्थिती ना. आज जेन्ना तूं वयता तेन्ना अरे इंडियन, हो व्हेरी गुड, मोदी मोदी म्हणटा आनी आमचे खंयच्या देशा भितर हो रिस्पेक्ट आमकां येयल्लो आसा. आमचे भारतीय सगळ्या आमच्या नागरिकांक हो रिस्पेक्ट येयल्लो आसा. आमी ते हितून फुडें वयता, त्रास काडटा, खुबशे लोक त्रास काडटा, खुबशे लोक करता. पूण हें न्ही की आमकां रिस्पेक्ट जो आज पावर जो नरेंद्र मोदीचो आसा जगान, तितून भितर म्हाका दिसता आमी सगळे रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी फुडें वयता तेन्ना म्हाका दिसता की जशें तुमी म्हाका 3 टायम निवडून हाडलो, हांगाचो आमदार केलो, प्रमोद बाब आतां म्हणटा की फुडें मे बी हांव खासदार बी जायत, कोणाक खबर. मागीर पळया फुडें कितें जाता. सध्या तरी आनीक टर्म तरी आमदार जावपाची इच्छा आसा. फुडें खबर ना लोकांचे विचार कितें आसा, तो खासदार जावया, मागीर तेजे विचार करया. पूण आतां झेडपीचो विचार जो हांगा आसा, हो झेडपी सिद्धार्थ बाबाक तुमचो सपोर्ट गावचो आनी तुमचे मदें वाडलेलो भुरग्याक सावथ गोवा जिल्हा परिशद केलो. सो हें दाखोवन दिता की आमच्या सगळ्या वांगडा रावपाचें काम आसा. आनी ज्यो गोश्टी आमी सांगता, हांव 2 मिनटान काबार करता कित्याक फुडें आमचें भाशण आसा. एक लक्षांत दवरपाक जाय की अपेक्षा खूब आसतली आनी अपेक्षा भितर म्हाका दिसता जशें हांवें सांगलें खुबसो बारीक बूथ 264 रे प्रभाकर कितले रे 200 कितली मतां रे 264 8 नंबर बूथ कितलो 292. आतां कितें कमी वयर सकयल जातले. पूण म्हजें सांगपाचें कितें सगळ्यांचे 47 बुथाचो सगळ्या परस कमी म्हणटा तो हो बूथ. पूण हांवें स्टार्टिंगूच सांगलां हे बुथाक चड इम्पॉर्टन्स आहा कित्याक हांगाच्यान कमी केला भाशण. पूण भाशणा भितर एक हांवें सांगला ते भशेन की अपेक्षा भुरग्याची खूब आसा आनी हांव सदांच अपेक्षा भितर दवरता आनी अपेक्षा दवरपाकूच जाय, आमदारा कडेन दवरपाकूच जाय. आनी आमदारा कडेन दवरता तेन्ना जशें तुमी डेव्हलपमेंटा दुसरे वटेन खुबश्यो गोश्टी केल्या. हांव म्हणटा सगळ्यो गोश्टी जाता अश्यो. आमी मनीसूच आमची चुकी घडटा, हांव परतून रिपीट करता, म्हाजी चुकी घडटा, सिद्धार्थ बाबाची घडटा, पंचाची घडटा. तुमकां अधिकार आसा की तुमी मत मारून म्हाका तेका निवडून दिल्या आनी खंय तरी आमचें चुकता जाल्यार तुमकां आमकां सांगपाक पडटलें हें चुकता म्हणा. चुकता जाल्यार खऱ्यांनीच चेंज करया. चुकी जाताच, आमी मनीसूच. पूण आमी आज जशें आज तारीख 7 20 तारखेक मतदान 20 तारखेक हे सिटाचे मतदान 20 तारखेक. हेजे पयलीं हेजे मदीं खूब लोक येतले, खुबशे विचार हाडटले. हे विचार ना तुम्ही बदलता. आपणाचो विचार जो आज भारतीय जनता पार्टीक सिद्धार्थ बाबाचे दवरचो. पूण हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता कित्याक आयच्यान जशें आमी भोंवता आमकां आवडे पावता म्हणल्यार 18 तारीख जाता. 18 तारखेक सांजची 5 कॅनवसिंग बंद, 20 तारखेक इलेक्शन. पूण हांगा आमच्या फाटल्यान खुबशे लोक येतले की तुमचे मना बदल करपाक. तुमकां जर दिसता की तेणें कितें सांगलां की बदल करपाचो विचार आसा, प्लीज म्हजो नंबर तुमचे कडेन सगळ्या कडेन आसा, सिद्धार्थ बाबाचो आसा, सगळ्यांचो आसा. मातशें आमचे कडेन विचारा कित्याक आज पांये ओडपाक लोक खूब तयार जाल्या. पूण पांये ओडून तुजें हांव कोणाचें बरेपण करना, आपणाचें स्वताचें बरेपण करपाक ते वयतले आनी करता तेन्ना मागीर कितें जाता कोणाचें बरेपण जायना.
सो तेजे खातीर म्हाका दिसता तुमी सगळे हुशार लोक, आमी स्पश्ट सांगपाची गरज ना. हांवें कितें सांगलां तें तुमकां सगळ्यांक कळलेलें आसा. म्हण परतून रिपीट करता की येता ते 20 तारखेक मत, शिक्क्याचे मत 20 तारखेक तुम्ही कमळाचेर मारून सिद्धार्थ बाबाक परतून एक झेडपी करपाचो हो हावेस आमी सगळ्यांनी दवरचो अशें रिक्वेस्ट करता. आनी परतून एकदां जमलेल्याक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. संपूर्ण भाशणा भितर आमदारान सिद्धार्था बद्दल बोलिल्लें आसा आनी जे रिक्वेस्ट जो केल्लो आसा सगळ्यांक खबर आसा. पूण हांव सांगपाक सोदतां सर, तुजेंय बी कार्य जें हांगा जाल्लें आसा सगळ्याक लक्ष आसा आनी आमी म्हाका दिसता सादारण 1.25 वर्सान मेळटले आनी तेन्ना तुजी जी स्तुती आसा ती आमी हांगासर परत करतले. आज वेळ आसा सिद्धार्थालो, पूण तुवें जें काम केलें प्रत्येकाक खबर आसा. आनी हेंय हांव सांगूंक सोदतां की जे रस्ते हांगासर काही कारणा खातीर आमी डॅमेज जाल्ले आसा ते काही खिणा भितर म्हणजे काही दिसां भितर बरे जातले. टेंडर जाल्लो आसा, डेव्हलपमेंट करतना खंय तरी आमकां वयर सकयल जाता आनी आमदारान हें काम केल्लें आसा. तर ह्या नोटाचेर आयची सभा हांव सोंपयतना म्हाका मंडळाचे बूथ अध्यक्ष प्रभाकर भाऊ ताणें हांगासर वोट ऑफ थँक्स दिवचे. आनीक वोट ऑफ थँक्स जातकीर लक्षांत घेवया की फुडल्यान जो बाग आसा ह्या बागाच्या कामगाराक सगळ्यांनी उबे रावचे. आमचे आमदार उमेदवार आनी जे सगळे मानेस्त आसात ते फुडें रावतले आनी फाटल्यान सगळे लोक रावतले आनी आमी फोटो घेतलो. सगळ्यांनी लक्षांत दवरचे. आनी हांव मागता भाऊ तुमी वोट ऑफ थँक्स दिवचे. तुमकां सगळ्यांक जमल्यांक चड देव बरें करूं. तुमी आपल्यालो बरो मोलाचो टायम काडून हांगा येयल्या बरो चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचे आमदार दिसभर आमचे बरोबर भोंवत आसा. तेजी कशी आभार मानची ते आमकां कळना, पूण दिसभर भोंवत आसा. पूण तेचोय आपूण आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेका ते सदांच आमच्या झडपी बरोबर आसता. तशें बाकी सगळे जमल्यांक देव बरें करूं इतलो टायम काडून रावल्या बद्दल थँक्यू. गाडी खंय रे भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा नीलेश काबराल तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. नीलेश काबराल तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सिद्धार्थ देसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सिद्धार्थ देसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. भारत माता की जय.